आयज आमचो खेल तियात्र पयलो म्हापसा जालो. पयलो शो 5:30 म्हापशा आसलो आनी आतां मोयरा ह्या गांवांत आमी ग्रूप घेवन आयली आनी तांणी परफॉर्म केलो. हो खेल तियात्र लोकांनी मांडून घेतलो आनी सगळ्यांक आवडलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक काल सांगतान देव बरें करूं. हांव तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा ताच्या नांवान पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा आमचो न्यू प्रेजिडेंट तियात्र अकॅडमीन जो आयला ताणें एक बरी बरी गोश्ट म्हटल्यार फर्स्ट टायम आमच्या गोंयांत जे खेल तियात्र जाताले, खेल तियात्र कॉम्पिटिशन जाताले, हे पावट खेल तियात्र फेस्टिवल दवरला आनी हें फेस्टिवल एकाच जाग्याचेर अशें ना पूण चड करून आख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा तितल्यानूय तांणी एम केल्यार ती खेल तियात्र दाखोवपाक. आनी जे आमी पयलीं अशें आसतालें की खेल तियात्र एका जाग्याचेरूच जाताले गांवांत वो खेडेगांवांनी तितलें तें खबर आसनासली खेल तियात्र कितें पळय तें. सो एक पयलींच फावट सरान एक बरें पावल मारलें अशें म्हाका दिसलें आनी ज्या गांवांनी खेल तियात्र जायनासले ते आयज पयलेच फावट आमकां दिसती पडटा. आनी दुसरें म्हणजे खेल तियात्राचे जे आर्टिस्ट आहा जायते हांवें जे आतां आयज जी एक प्ले पळयल्या तितून भरपूर नवी आर्टिस्टां आहा. सो एक न्यू यंग टॅलंट भायर सरता म्हणून खऱ्यानूच उमेद भोगता. आनी सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे MLAs आहात तांणी आमच्या तियात्र अकॅडमीक भरपूर सपोर्ट दिला, बरो तेंको दिला आनी तांचो सपोर्ट आसा म्हणूनच तियात्र अकॅडमीन आयज प्रेजिडेंट इतले फुडें पासून पावला. सो बरें दिसलें आयकोपाक जाणा जावं की तियात्र अकॅडमी भरपूर बरी वावुरता लोकांची कला वयर काडपाक. तशेंच आमचे भाशेन जे यंगस्टर्स आसा तांकांय तेजो सगळो आदार मेवता, सहकार मेवता म्हणून काल सांगतान तियात्र अकॅडमीन पयले दिन वाचता. आनी उपकार आठयता सगळे MLAजांक, सगळे जे लिडर्स जे आमचे स्टेटाचे जे आमकां वावुरता आमची कला वयर काडपाक आनी ती सांबाळपाक. सो तांकांय काल सांगतान देव बरें करूं. तुझे हात पाहून हात कशावर वाटतं मारिया हाजर सारको तोकला कसले वत आनी वतान वतो जीव काबार जाता. इनास हांवें तुका कितले फावटी सांगला दोनपार पासून ते शेतान काम करिनाका म्हणून, पूण तूं म्हाजें खंय आयकता. पूण कितें घोस्तलो काम तें काम सोंपोवंक जाय न्हू. आज तें शेत आसा म्हणून आमी आमचें पोट भरतात. वय नास आनी आतांच्या काळात ते शेतान काम कोण करूंक सोदता. सगळे शेतां माटा सोडून भायल्या पोटेसाचो रस्तो धरला. देखून हांवें तुका सांगलेलें ते शेत सोडून भायल्या पोटेसान वच म्हणून, पूण तूं पुरो कर तुजो शर्मा. अजुनूय आमची भुरगीं येवंक ना. येतली वाटेर हा आसतली. माय तूं हायला पळय हांव आयलो. आनीक बाय येवंक ना. माय तुका हांव कितें सांगू ताका रावतालो हांव ताका रावन रावन म्हाका बेजार आयली. पूण बाबा तुवें तेका रावचो आसलो न्हय. ते येता आसतलें म्हाताऱ्या भाशेन चलत. बरें फाल्यां सावन रावता ताका. बाय बाबा कितें जालें? बाय फाल्यां आमकां टिचरीन फीज हाड म्हणून सांगला. फीज हाड म्हणून सांगला आनी कितले? 800 रुपया बाय. कितें 800 रुपया? बाबा हांव पळयतां तुका फाल्यां ते दिवंक. बरें बाय. माय बरो वास येता कसो. कितें रांदला तर म्हज्या पोटाक सारकी भूक लागल्या माय. बाबा आयज तुज्या हांवें वचपाचेर हाडला. होय? तुका भूक लागला न्हय. होय. चल हांव तुका वाडटा. बरें माय म्हाका वाड. तू पोटाचेर हातून चोरून येता. बाय तूं आयलें. वय माय मातशें रावूंक जाय नासलें. हांव चलून येता म्हणून सगळं टायर्ड जालें गिळगो. आगो तूं म्हाका गिळगो म्हणटा तें. तूं तर सदांच कॉलेजीक टावन येवन किचनात धांवता मगो. आज पासून तुवें सगळ्यो हांडयो पळयता. म्हजें नांव वेलेरियन फेर्नांडीस. हांव गांवांत आल्डोनचो. म्हाकाय खूब बरें दिसलें की हांगा आमच्या आल्डोनच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां एक तियात्र खेल तियात्र आयले म्हणून. कित्याक आमच्या हांगा बार्देजान एकूय खेल तियात्र जायनासलो. सो हे फावटी खूब बरें दिसलें की तांणी ऑर्गनायज करून आमकां नॉर्थाक घातलें म्हणून. सो म्हाकाय खूब खुशालकाय भोगली. हांव एक एक्टर पण म्हाका चान्स आसलो पण म्हाका कामाच्या खातीर म्हाका येवंक वचोंक मेवलें ना. म्हाका खूब बरें दिसलें की हांव खूब हाका प्रमोट करता. हे तांचे फुडें सांगूंक सोदता की कित्याक
हे फुडें आमच्या बारीक बारीक गांवांनी होले जावंक जाय म्हणून कित्याक लोकांक खबर ना तियातूच म्हणून लोक तियात्राकूच येता खेळ तियात्राक अजून कोण वचना कित्याक आधी खेळ तियातूच स्टार्ट जावन मागीर तियात्र जाल्ले सो हाका लागून हांव देव बरें करूं म्हणटा ताका आमचे खेळ तियात्र हिंगा आमच्या गांवांत हाडला म्हणून म्हाका कॉन्टेक्ट केल्लो तेन्ना इन्साल्लां करूंक सोदतात म्हाका ऑप्शन आशिल्लें आव्हानां करपाक म्हणून हांव चिंतलो मोड्या गांवांत कितले लोक आसात आनी हिंगाय पासून केल्या लोकांक चान्स मेळटलो लागीं आसतलें आनी हांव खूश आहा लोक आयले म्हणून ल्हान आसतना आनी ए द मोयरा थँक्यू ए द मोयरा कित्याक तुमी सपोर्ट दिलो म्हूण आनी सगळे एक फोनार सगळे तयारी केली आनी आमकां वेलकम केलो म्हणून हांव ल्हान आसतना मडगांव आसलो आनी आमगे घरा फुडें थिंगा सायडीन एक कॉपेल आहा द सांता जाल्मस म्हण ऑफ द होली सोल्स आनी थिंगा म्हाका उगडास आहा की लोक येतालो इंत्रोज म्हूण आनी सेलिब्रेट करतालो कार्नावाला पयले आनी ते येताले घुमट घेवन नाचताले थिंगा आनी खेळ तियात्र पासून करताले आज ते सगळे गेले पूण तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा रिवायव करता म्हूण हांव बरो खूश आहा केन्ना आमी ओल्ड बुक्स वाचले जाल्यार कसले फकत आमचे स्टोरी बुक्स म्हणटा ऑफ इंडिया ऑफ द वर्ल्ड तूं पळय गांवान गांवान लोक वयतालो गांवान गांवान परफॉर्मन्स करताले हे आतां गांवान गांवान येयले तेन्ना आमचे हे खेळ तियात्र एक्चुअली मूळ गोंयकाराचे आमचे एक्चुअली ते परफॉर्मन्सीस स्टोरी सांगता चड फाटी हॅपी स्टोरी चड फाटी सॅड स्टोरी चड फाटी आमची लायफ स्टोरी पूण कितें आहा ते मॅसेज आहा ते सद्दां बरी आसता आनी आयज आमचे तियात्र अकॅडमी 3 खेळ तियात्र हाडटात आमकां आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आय विश यू ऑल द बेस्ट इन युअर परफॉर्मन्सीस एंड आय थँक यू ऑल फॉर हॅविंग कम हियर देव बरें करूं ते बरें करून डायरेक्टर सर आणि सर येसार आणि मोग दाखयलो म्हणून तुमचो चड वेळ काडना पूण मागता सर कार्लोस सर तुजे लागीं मातशी वेळ आमकां स्वाती देव बरें करूं म्हणटा आमचो MLA
एडवोकेट कार्लोस आल्वारेस फेरेरा. सर, तुजो सगळो सहकार आमकां तुवें दिलो, तुजो सगळो आदार आनी सांगात आमकां मेवलो म्हणून आयज आमी तियात्र अकॅडमी हो जो निवळो खेळ तुमच्या गांवांत तुमच्या मुखार घेवन आयल्या. देखून काल सांगतान माचयेर उबे रावन तुका देव बरें करूं.